भुरग्याक मडकय एन क्यूब कंपनीन मेसेज घालून कामाक आपयला आनी मडकयच्या भुरग्यांक सारे लोकल्सांक कोणाक आपोवंक ना. मेसेजी पळय, ही पळय मेसेज आसा, ही मेसेज ताका घातल्या कंपनीच्यान येयल्या की कामाक यो म्हणून. आनी हो बरं, तुजें नांव कितें? तुमचं नांव काय? शशांक पाटील. शशांक पाटील. आनी तुजं नांव काय? राजाराम पाटील. म्हण इल्ली गेले हे भितरल्यान पळय भुरग्यांक घेवन काम करता, भायले आवटसायडरांक घेवन. गांवच्या भुरग्यांक घेतले जाल्यार कळटले गांवच्या लोकांक, म्हणून हे भायल्यांक हे घेवन काम करता. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागता की हांचे आत्ताच्या आतां कारवाई जावची. हे पळय भुरगे पळय भितर कशें काम करता. हो पळय आतां परत वोवूय आसा. हो पळय हे कंपनी जवळ जवळ ह्यो 50-70 सुमार गाडयो आसा. प्रत्येक गाडयेचे दोग जाण भुरगे किंवा व्हडल्या कारांनी चोग जाण भुरगे येतात हांगासर. हे सगळे ही कंपनी एन क्यूब खरी व्हडले. आनी तशेंच ह्या कंपनी तीग जाण आज ऑडिटर आयला खंय दिल्लीच्यान. दिल्लीक हाय अलर्ट केल्लें आसा की दिल्लीच्यान कोणूच येवचे न्हू. पूण हांगासर ते ऑडिटर दिल्लीच्यान राती पावल्या. कशें पावले हांगासर ते इतके अलर्ट? आनी तांकां भितर घेतना चॅकिंग केल्लें आसा, सॅनिटायझेशन कितें चॅकिंग केल्लें आसा की तांकां कोरोना व्हायरल घेवन आयल्या जावं कितें घेवन येल्लें आसा? Thank you.